वेलकम बॅक. हे प्री कुक्ड हांवें चिकन घेतलें आनी त्या खातीर हांवें धंय घेतल्या हांगासर 1 वाटी. त्या बरोबर हांवें हांगासर कॉर्नफ्लावर अर्दी वाटी घेतल्या, चड घेवंक ना. त्याच बरोबर सगळे मसाले सुद्दां हांगासर घेतल्या. आले लसूण पेस्ट पळोवंक शकता तुमी, मागीर गरम मसाला, त्याच बरोबर बाकी रेड मसाला आनी तंदूर मसाला हे सगळे घेतला. हे सगळे त्या चिकनान घालून घेवपाचे. धंय घातला, त्याच प्रमाणे सगळे कॉर्नफ्लावर घातला आनी सगळे मसाले घालून बरे स्टर करपाचे. ते केले नंतर हळद, मागीर तांबडी गरम मसाला आनी घालपाक जाय घालूं शकता. चवी पुरते मीठ हांवें पयलीं सुद्दां प्री कूक करतना घातलेलें, सो थोडें घातल्यार जाता. आनी धंय आसा त्या कारणान तें आनीक आंबट जावं शकता, त्या खातीर बी केअरफूल. हांवें हांगा फ्राय करपाक दवरला एज यू सी. आनी हो तवो मातसो तेका चिकनाक बरो पडटा. असो कलर येयला विथ गोल्डन आनी असो ब्रावनीश कसो. ते आमकां मागीर कळटा की हे बऱ्या हितून कूक जाल्लेले आसा. आनी तुमी हे सॉसा वांगडा खावं शकता किंवा इन एनीथींग यू वॉन्ट. चटणी सुद्दां, तंदूर चटणी करून खावं शकता. सो एन्जॉय, टेक केअर, बाय.